Hello and welcome to Salad's Kitchen. Let's get baking. आयज आमी करूया एकदम फ्लफी, सामकी डिलिशियस आनी हेल्थी हाजुराची केक. कॉमेस करपाक आमी घेया बियो काडलेल्यो 15 हाजूर आनी तितून 1 कप गरम दूध घालपाचें. हें 1 वरेशें फुगो दवरपाचें. तें न्हू बरें सॉफ्ट जातलें आनी मिक्सराक घालपाक इजी जातलें. 1 वर जाल म्हणटकीर हाजूर आनी थोडें दूध मिक्सरान घालया आनी पेस्ट करया आनी उरलो दूध सायडीक काडून दवरया कित्याक तें आमी मागीर उजार करतलीं. आतां हाजुराचो बरो स्मूथ पेस्ट कराय आनी तो तें दूध दवरलो चोय तितून घालाय. आतां केक करपाक आमकां जाय कोकोआ पावडर, 2 रूम टेम्परेचरार दवरलो तांतयां, बेकिंग सोडा, बेकिंग पावडर, मैद्या पीठ आनी चॉकलेट चिप्स. चॉकलेट चिप्सनी जाय जाल्यार घालपाचें. आतां आमगे मिक्सर केला तितून 1 आनी पाव कप मैदा घालपाचो, 1 टीस्पून बेकिंग सोडा, 1 टीस्पून बेकिंग पावडर, 3 टेबलस्पून कोकोआ पावडर आनी 2 तांतयां. हें सगळें बरें मिक्स करपाचें. अशें करून स्मूथ बॅटर जावपा जाय. हें सगळें कोत्ता आसतना न्हू ओवन 170 डिग्रीज सेल्सियसाचेर 10 मिनटो प्री हीट करपा दवराय. आतां एक बेकिंग डिश घेयाय आनी तेका बटर लायन बरें ग्रीसिंग कराय. मागीर न्हू तेजेर थोडेशें मैदा उडोवन अशें करून डस्ट कराय. आनी आतां आमगे बॅटर केलो न्ही तितून चॉकलेट चिप्स घालाय आनी ते बरें फोल्ड करून न्ही अशें करून मिक्स कराय. हांव जाणा तूं म्हणटो म्हूण चॉकलेट चिप्स घायल्या हें हेल्थी कितको काय म्हूण. ट्राय चॉकलेट चिप्सनी जाय जाल्यार घालपाचें. तुमच्यान ड्रायड फ्रुट्स एंड नट्स देखून घालपा जाता. मुगे बायलेन न्ही मातशें गोडे लायक तेका लागून हांवें चॉकलेट चिप्स घायले. मागीर मिक्स केलें म्हणटकीर न्ही वो बॅटर आमगे बेकिंग डिशान घालपाचो आनी सेटल करपाचो. वयल्यान आनी थोडेशे चॉकलेट चिप्स घालाय आनी मागीर न्ही ओवना मोदली रॅकाचे भितर घालाय आनी अर्दी वर दवराय. केसो फुलोवचे आमगे केक. अर्दी वर जाल म्हणटकीर सुरी वो टूथपीक घेवन अशें करून तोपून चोवपाची केक जाल्या ओ ना ती. सुरी सामकी ड्राय भायर सरली जाल्यार केक जाल म्हूण कळपाची. एक लागे ओवना सेटिंग मातशें डिफरंट आसता. तुमगे केक जाल ना जाल्यार आनी एक 10 मिनटां देखून दवराय. काय बरें जालचें आमगे केक. आतां न्हू एक बटर नायफ घेवन सायडीन अशें करून लूज कराय आनी जाली आमगेली सामकी टेस्टी, हेल्थी आनी सुपर फ्लफी हाजुराची केक रेडी.